कितें ऑफिशियली कसलें नोटिफिकेशन बी कोणाचें येना खंयच्या टँकराचें, तुमच्याच न्ही, खंयच्या टँकराचें ऑफिशियल एक बाबा कितें तरी पा तेगेलो टँकराचे डॉक्युमेंट सारकें ना जाल्यार ना ना हांव कित्याक बंद करतलो? अरे हांव बंद करतलो ना. अरे जेन्ना फी आमी भरली 10,000, 3 टँकर घेतले तुवें, कितें उलयता रे तूं पात्रांव? तूं आतां आउट ऑफ the way उलयता मरे. तशें न्ही. सारको सांग, कन्फ्युजन जावं नाका. पेपर. हटफडेचो सिवेज ट्रक बागाच्या सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाचे अधिकाऱ्यांनी भितर घेवंक नाशिल्ल्यान बोवाळ जालो. थळावे तिडकले. लास्ट 2 म्हयने जाले आमकां कंटिन्युअस हांगासरसून हें हॅरसमेंट जाता सिवरेज प्लांटा वयरसून. आनी करता करता आयज आमकां अक्षरशः आख्ख्या आरपोरा नागवेच्या लोकांक हांगा येवन गेट ओपन करून तेंचो टँकर घेवपाक लावचो पडलो. आनी हें तेंच्यांनी तकलेन घेवचें, हें आमकां एका वरान तेणी आपोवपाक लायिल्लें. हो जर आमकां एक दीस दिता टायम, आमी आख्खो आरपोरा नागवेचे जाणटी नेणटी सगळ्यांक हांगासर हाडून बसयतले. जर ते आमकां म्हणीत की बाबा तुमचे नॉर्म्स सारके ना, हें सारकें ना, आतां ते पॅरामिटर लायतले आमकां. हांव मिडिया मार्फत तांकां सांगता, तुजे पॅरामिटर हे ते ते तुगेले ढोब्यान घेताना सारको घे सगळ्यांचे ट्रक. आमकां तुजे ते पॅरामिटर बीन लागचे ना. आतां आतां तोच एमडी खंय तो कोण राजेश कुमार खन्ना, ताका कसलो इंट्रस्ट आरपोराचेर येयलो तो देवाक खबर. गुंडांक घेवन यो म्हणून आयज बाई सगळी गुंडी येयल्या तेजे कडेन. ताका सांगपाक ह्यान फुडें उलयतना आरपोरा नागवाचेर सामान उलय. तूं ते कॅबिनान बसून पळय ती लोंगाटपणां करता पळय तीच कर. Bureau report, Prudent.